पोळ आनी दोळे, बरयलेलें स्मिता शणै. कायलेरी पोळ निकळनासतना दोळ बोन रडतली, मुद्दी मुद्दी पोळ वाटोळीर घालून भित्ताची वाचरी भितर धांवतली. पोळ दाट म्हणू मावान नांकार मीर करचे, पीठ पाड गेल्ली म्हणू मायेन तोंड करचे. एकली भित्ताची रुमा भितर वचून बामणाला लागून बैसून पोळ्या खबर काडटली. माय आनी सुन्नाले अंकड्याच मध्येचो, माय आनी सुन्नाले मध्येचो अंकडो मुजो नवरो. सत्य सांगचाक भित्तल पाप तागेल घरा तोची सवरो. दाट पत्तळ विशयांतू तक नाका तर्कू, मिगल चेप्पी तोंड पळोवनु ताका हरद्यांतू मरकू. मनाची पट्टारी उद्देन येता वर्सां पुडली कथा, कोणकी सान चेल्ली लग्नाच कार्यांतू मेल्ली. परकियाल हातांतू चुकून पडली, होडाल घरांतू सकडाल मद्देंतू एकली जल्ली भिल्ली. माय म्हाका सांगली घरणीच कायली ती पातळ गितळ म्हणू ना, पुताल बायले काडची तूं पोळो आनी ताज्जेरीची खाण खावच्यांक वचून जद्दकी सेजारी. सरवळ्या भायरी अंगणांतू तुळसी झाड हाणू लायला, उदक हाणू घालताची येवची वच्ची बायलो. वताक करपता पावसाक चिगुरता, जत्ता मरता वाडता झडता, मूळ घेता कवर कवर विस्तार होड जाता. पिल्ला पिल्ला सुत्तू घालता, ह्या घरा त्या घरा तुळसीन पडता. आत 15 वर्स जाल्ले हांवय काडटा पातळ कायलेरी पातळ पातळ घरांनी पोळो. आत नांका मीर आयल्यारी दोळ्या उदक गळना, भितरी वळवळांची दुख्खा पातळ पातळ निकळटा, उदक जावन होळना. दाट नंतील पोळ आत पातळ पातळ निकळटा, दाट मांडल्यारी दोळ्यांच उदक दोळ्या नितळ दिसतात.